सगळ्यांक नमस्कार. म्हजें नांव सोनिया आनी आमी कला रंगम पोर्ट्रेट रंगोली क्लास हाच्या तर्फे आमी आयज श्रीराम मंदिराच्या उद्घाटन निमित्तान ही रांगोळी घातलेली आसा. आज पर्यंत गोंयान चलयांनी मेळोन केन्ना रांगोळी अशी घालूंक ना. चडशे तुमी पळोवपाक पळयलें आसतलें की पारंपारीक ही रांगोळी चडशी चलयो घालता, पण अजून मेरेन पोर्ट्रेट हें कोणी ट्राय करूं नासलें. सो आमी फर्स्ट टायम हें ट्राय केलां आनी ही रांगोळी घालपाक आमकां भुमेश नायक सर आनी दर्शन नायक सर तशेंच विकास भाई सर हांच्यांनी सुद्दां आमकां खूब मदत केल्या. ही रांगोळी घालपाक आमकां 4 दीस लागले आनी ही रांगोळी घालपाक 12 ते 14 चलयो आमी आसलेली आनी ही रांगोळी तुमकां रविंद्र भवन, सांखळे हांगा पळोवपाक मेळटली. तर सगळ्यांक हांव विनवणी करता की तुमी सगळ्यांनी आवर्जून आमची ही रांगोळी पळोवपाक येवची. देव बरें करूं. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.